पळय तुका खबर आहा बाबू हे दिसांनी चालू हें करता कितें आपूण बीजेपीन पूण कोण आहा सध्या हांव आहा तो खंयची बीजेपी सोदता तें हांव नाका बीजेपीन आमी आसतना सत्तेन वा आनी खंयची टिकेट घेवन दुसरे घेवन हांगासर हें करतले ताका ऑलरेडी लोकांक तो सांगच्या पयलीं ऑलरेडी ताका मडगांवां टिकेट दिल्ली न्हू बीजेपीची तर मडगांव वयताना तेणी आमच्या पेडणेकारांक सांगून गेल्लो तो सांगून वचोंक ना न्हू पेडणेकारांक ताका लागून आयज तो येवन परत हांगासर सोदता खंयच्याय हितून तो हांगासर परत टिकेट सोदता तुका तुमी क्वेश्चन करात न्हू खंयच्या हितून तो टिकेट सोदता ते मदें तुका जाय थिंगासर तूं माकड खो उडक्यो मारतलो तूं एकदां मडगांव गेले मडगांवसून रोखडो पेडणे येतलो पेडण्यासून आनी खंय तुका दिली जाल्यार तूं आनी खंय वयतलो तशें हें करतलो पूण मेवना जाल्यार इंडिपेंडंटूय बसतलो म्हणटा राव रे इंडिपेंडंट बाबू आतां कितें उरला रे तो जालो 73 काय 74 जालो मरे म्हातारो जालो मरे तो वयर वचपाचें हेका पावल्लो आहा मरे सद्या तूं आनी कितें तेजी मान पयलीं हालो ना पळय ह्या आयडींतली त्या आयडीन जायना ताका चलोंक जायना ताका आख्खी लोकांची दारां भोंवंक जातलें जाल्यार तें पयलीं विचार ताका तेजी कॅपॅसिटी ना म्हणटा तुजी कोण येवपाची परत कोणाची बाबू दाखोवया मरे कॅपॅसिटी आसली जाल्यार त्या टायमार ताका टिकेट दितले जाल्यार आनी खंयची कॅपॅसिटी ताका म्हणटा आपण पाटयेन मारगांव धाडलो आपूण गेलो पाटयेचो आदेश मागीर कित्याक धाडलो तो पडटलो ताका थिंगा वचून उडोवपाक जाल्लो न्हू पार्टेक तोय नाका आसलो न्हू म्हणून ताका पार्टेक धाडलो न्हू ताका आनी कितें कॅपॅसिटी नासल्या म्हणून ताका मारगांव झालो गेल्या फाटी आतां परते तांकां आपयलें आनी तांकां टिकेट दिली जाल्यार तुमचें कशें कितें कोण आपयतलो तेन्ना पळोवया मरे टायम येता तेन्ना पळोवया मरे आतांच कितें शिता पयलीं मीठ कित्याक खातात तुमी पयर एक एमजीपीची मिटींग जाली पेडणे तेजेर तुमचो व्यू कितें आसा हे सारकें अलायन्स आसता एमजीपीची मिटींग जाली पळय तो मनीस येयल्लोच तो पडलेलो मनीस तो जिखलेलो मनीस हिंगासर येवंक ना न्हू हो दिपक ढवळीकर हो विनर कॅन्डिडेट न्हू ही इज अ लुजर कॅन्डिडेट तो येवन हिंगासर तो गाडव कोण आहा तो आमचो हिंगासर एक गाडव तो लोकल वॉकल म्हणून आसली ती पळय ती गाडव त्या गाडवाचे हाडून तेणी हें घातला शॉल घातला बीजेपी एमजीचो कळ्ळें आनी तो पयलीं म्हणटालो कितें आपण बीजेपी आतां एमजीन गेलो कळ्ळें आनी तो ताका पयलीं हें आहा तो दिपकाक तो हिंगासर येवन तो सांगता पळय एकाच घरा धाडला लोकांनी मरे हो आमकां घरा धाडूंक सोदता पळय एकाच लोकांनी घरा धाडला हो कोणाक सांगता हिंगासर येवन आनी तेंच्यांनी तांकां खऱ्यांनी गट्स जाले तेंच्यांनी आपूण हांगासर बीजेपी वांगडा युती करूंक जाय नासली न्हू तुमकां हें आहा गट्स जाल्यार तुमी बीजेपी वांगडा युती करूंक नासली ती दिदी खंय गेली तेंची आतां ते दिदी वांगडा रावूंक जाय आसलें न्हू ते दिदी वांगडा गेले म्हणून आमी सगळे भायर सरले न्हू एमजीनसून हांकां युती करपाची आसता दुसऱ्या भायल्या पार्टी कडेन ताका लागून हांव तुका सांगता तेणी येवन थिंगासर हें करपाचें न्हू तेणी पयलीं आपलें स्वताचें पळोवचें आपल्याक खंय मेवता पळय तें तेणी हाडला ते कोणाक गळ्यान घातला पळय ताका उडोवपाक तो गेलो इतल्यानूच काबार जालो म्हणून तेणी हाडून तेच्या गळ्यान घातल्या साखळ दी JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे ऑफर कूपन कावेजीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले The voice for coin.